तुका सगळ्यांना सहभागी असल्या माया मोगाचा योगाय नमस्कार. सादर करता तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा इन कोलॅबोरेशन विथ रवींद्र भवन वास्को. आणि आमकां आयज उमेदीन आमच्या भुरग्याची उमेद वाडूंक आनी तांची कला आसा तांची आपुरबाय करूंक आपलो वेळांतलो वेळ काडून आमचो मुखेल सोयरो हांगासर आयिल्लो आसा. तो आनी कोणूच न्हय. He is a leader who motivates his team by his action, not by his mere words. एकूच सुत्रांनी ताका म्हणटा a man of action, and he is none other than आमचो वास्कोचो कॉन्स्टिट्युएन्सी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचो संकल्प आमोणकार. मोठ्यान ताका ताळयो दिवच्यो. ताजें बरेपण सांगपाचें म्हटल्यार एक दयाल आनी एक शांतीकायेचो. ताची चिंतना आपल्या वातावरणान कितें तरी बरें नवें करून दाखोवचें, कितें तरी बरें आमचें येवजण हाडची. आनी ह्या पासत तो फकत रात दीस वावुरता. आनी जेन्ना तो कसले कामाक हात लायता तें काम तो करून घेताच. ही ताची व्हडपण. जेन्ना हांवें ताच्या इश्ट मित्रांक तांच्या वातावरणाच्या लोकांक फोन मारलो विचारलो ताच्या बद्दल हांव कितें सांगूं, तर जायत्या जाणांनी म्हाका जायती बरेपण सांगलें. आनी तातूंतलें थोडें बरेपण म्हणजे कोणाचीय केन्ना कामां जायनात. तांचे तकलेक सारकें टेन्शनां आसतात. तांचें काम तो मिनटी भितर करून दिता. हाशा आपण वचोन असलो शांतीकायेचो मनीस, बरे येवजणेचो मनीस ताका आनीक एक फावट आमच्या संकल्प हळमणकाराक ताळयांनी येवकार दियात. आनी फ्रायडन फेर्नांडीस स्कूल, सेंट रॉक हाय स्कूल. हांव 6 येता. आयज कितें तुजें कॅरेक्टर? हांव कातरा आनी एक्टींग. खंयच्या कातार? गोंयकार. आनी एक्टींग कितें? एक्टींग गोंयच्या भुरगो. आनी हेचे पयलीं केन्ना केल्लें एक्टींग? हय. खंयच्या थिएटरान? फातराले. तूं वयता थिएटर पळोवपाक वयता? हय. लायक तुका थिएटर जातलो? हय. थिएटरीस्ट जाता? हय. आनी कोण घरान कोण सपोर्ट करता थिएटराक वचपाक? मामी डॅड. येतली आयज पळोवपाक? हय. चलो सगळें रेडी? हय. ऑल सेट? येस. ऑल द बेस्ट. म्हजें नांव मायसन कारवालो. हांव 7th. म्हज्या स्कुलाचें नांव सेंट रॉक हाय स्कूल. आयज कितें करता? कातार? हय, कातार. खंयचें नांव कितें काताराचें? कातराचें नांव गोंयकार. गोंयकार. सगळें बरें. तुमचें नांव सांग? म्हजें नांव डिलॉन पिंटो. हांव सेंट रॉकान वयता. हांव 5th आसा. हांव 5th आसा. आनी कितें कातार? गोंयकार? हय. फर्स्ट टायम करता कातार? 3rd टायम. 3rd टायम. एक्टिंगूय करता? एक्टिंग आहा? या सांग. तुमचें नांव सांग? म्हजें नांव फ्रेंझील फेर्नांडीस. हांव 7th आसा आनी हांव सेंट रॉक हाय स्कुलान वयता. आनी आयज कितें आहा कातार तुजी? कितली कातार? 3 कातार आसाय म्हगेली. गोंयकार, मॅक्स पेदोसाकिस्तान आनी तेपा प्रमाणे माथ्या कुरपणे सॉंग ओपनिंग. आनी एक्टिंग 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 एंड ओनली सॉंग. सॉंग पयलीं कातार करतालो केन्ना? वय. केन्ना सावन केल्लें? पयलीं 3 केल्लें. वयता तियात्र बी पळयता? तूं वयता पळोवपाक? हय. ते सोलो कातार आहा? ना, ग्रूप. 2 ग्रूप आनी 1 ट्रियो. फादरीन कशें एक्टिंग एक्शन कशें दिलां?
फादरीचे डायरेक्शन तुका शिकयला कशें प्रॅक्टीस घराक ते फादराक ते होम आसता न्हू तेगे एक हितू केल्ले थिंगा हय आनी थिंग प्रॅक्टीस करूंक आसताले कीबोर्ड बीन गारण कोणाक तुमची हां गारण तियात्रीस कोणाक वय भाव आहा तो आतां 12th ताका लागून 12th एक्टींग करता वय करता बट आतां 12th आहा म्हूण तो येना लास्ट टायम 10th केल्लें ऑल द बेस्ट थँक्यू Professionando dorão देखून म्हणटा बिये भाजी गरज ना चिकटी आमची जो एक ओट आमचो तुमकां केन्नाच करचो ओके तुमच्या कांतांचे नाव किती आहे गोंयकार खंयचे स्कॉलर आहात तुम्ही सेंट रॉक खंयचे स्टँडर्ड 6th 6 ओके याचे कांताराचे तुम्ही सगळे बरोबर करपाचे आहा हय ओके एक लाईन तुमची सगळ्याची बस ओके स्टार्ट करा 1 2 3 सांजे वेळार बसता सांगपार गोंयकार होय आमी गोंयकार आजून आमी आसा तांकवार ओके एक कांतार कोणे केलं तुमकां शिकयला कोणी शिकयला कोण फादर डॉयल आणि ह्याच्या पयलीं केन्ना तियात्रान बी एक्टींग केल्लें हय हां हय खंयच्या तियात्राक एक्टींग केलें त्याच फादरीची हय आणि कितें आयज एक्टींग करता सिंगींगूच करता एक्टींग आनी सिंगींग बोथ कितें आहा तुजें कॅरेक्टर कितें आहा कितें आहा रोल कितें तुजो रोल हां रोल भुरगो भुरगेपणान तुका लायक तियात्रान हय. सगळ्यांक लायक हय तुका लायक तुजें नांव प्रणीत खंय रावता जुयार आणि कितें सिंगींगूच आहा तूं एकूच सिंगींगूच आहा हय सिंगींगूच आहा हय सिंगींग आनी डान्स सिंगींग एंड डान्स तुमचें नांव सनोज सांग स्कुलाचें नांव सांग सेंट रॉक आणि खंयचे आं नांव सांग पगडा ओके हेच्या पयलीं तियात्रान केन्ना भाग घेतलेलो तुमी हय खंयचे तियात्रान हाचेच फादराचे हय ओके लायक तुका तियात्र हय तुमचे कोण आहा घरान बी तियात्रीच कोण आहा ना तूं एकलोच पळयता तियात्र बी पळोवंक बी हय ऑल द बेस्ट आनी कोण उलयता Rosté,
म्हजें नांव अनन्या तारी. हांव 10वी येता शिकता. म्हज्या स्कुलाचें नांव सेंट रॉक्स हायस्कूल. म्हजो रोल आसा आवयचो, मेन रोल. म्हजें नांव अनन्या तारी. तुमी हेजे पयलीं केन्ना एक्टिंगान ना, फर्स्ट टायम. फर्स्ट टायम थिएटरान कितें दिसता? भंय दिसता मातसो. एक्सायटेड आहा? हय. आनी कशी प्रॅक्टीस कशी जाली? प्रॅक्टीस बरी जाली. मजा मातशी कॉमेडी बी आसताली आनी सिरियसनेस बी आसताली. लायफान फर्स्ट टायम हय. आनी मेन रोल? हय. आनी कोण आहा? जेनीस मेन रोल म्हणजे एशलॉन सिमॉयज ते म्हणल्यार ते तेजो बापूय जाता आनी जेनिसिया ते म्हाजे चेडूं आसता. सो तुमकां तियात्र बी पळयता तुमी? गेल्ले ते वर्सा स्कुलांतल्यान आमी आयिल्ले. एकूच आहा म्हटल्यार ते मदीं हे आसता पळय तशें स्लो मातशें भशेन. हय. थँक्यू. म्हजें नांव जयलन फेर्नांदीस. सेंट रॉक हायस्कूल तळेगाटा वयली. 10th आहा. आयज कितें तुजें कॅरेक्टर आहा? कॉमेडी आहा. कॉमेडी आहा. केन्ना सावन सुरवात केल्ली थिएटरान? आमी 1 म्हयनो जालो. 1 म्हयनो जालो. हेज्या पयलीं केन्ना एक्टींग घेतली थिएटरान बी केलें? हय. हो आतां कितलो थिएटर दुसरो? 7th बीन. 7th. आनी कितें फादरीन कशी तयारी केली? प्रॅक्टीस थिंग हॉलां. हय. आनी कोण आहा फाटल्यान कोण आहा? सगळे. हय. कॉमेडी सगळे? ना, कॉमेडी एकलें चड आहा. आनी सिंगींग करता? सिंगींग? हय. कितें खंयचें सॉंग? तें काता एक दाखलो. काताचें. तुका लायक थिएटर एक्टींग करता? हय. आनी तुमचें कोण आहा घरान थिएटरीस्ट? ना, धाकली भयण आहा तियात्रा. हय. स्कुलान प्रोफेशनल? स्कूल. ओके, चलो. पाय म्हाका ते दोंगरार आपल्या बरा झाड पड मरे पडा आणि पहिली पाटाय कित मरे हांव हे पासून येल्लो जात रे मावटन डिक्या पिलो ना मावटन डिक्या येल्लो जातली आणि तो पिल्या कसो जातली राव कळे कित जाले कळे पहिले बस तो तुम्हारे जॉन्डिस साला ना रे तो जॉन्ड ऐसा आताला. माझे नाव पूर्वा गावकर. हांव 10वेन शिकता आनी सेंट रॉक हायस्कुलान वयता. आयज कितें कॅरेक्टर आहा तुमचें? हांव कॉमेडी एक्टर जाला, फिमेल एक्टर. हेजे पयलीं केन्ना केल्लें तुमी? ना, हो म्हाजो फर्स्ट टायम. फर्स्ट टायम? हय. थिएटर नाटकान बी केन्ना गेला? नाटकान बी भायर गेलो ना. फर्स्ट टायम स्टेज? हय, स्टेज. कशी तयारी कशी प्रॅक्टीस कशी जाता? प्लॅस्टीक कितले दीस जाले? जाल्या खूब दीस जाले. मेजूंक ना. फादर? हय, फादर प्रॅक्टीस घेतालो. तुमी आतां कॉमेडियन आहा थिएटरान? हय. कॉमेडियन? कॉमेडियन, फिमेल कॉमेडियन. आनी फर्स्ट टायम? हय, फर्स्ट टायम. कोण येतले तुमचे? म्हाज्या वाटेसून म्हाजी मम्मी येवपाची. सगळीं आहा.
एक्सायटेड हय ऑल द बेस्ट हां थँक्यू एक लागोन म्हाका रूल माताली हांव तेगे तेरेज ना कोणा कसान घामानी गेला पण रूल माताई म्हण हातोर चाललाई हातोर राम अशी वसोन ये इच्छा मुगो उठल मुठी पहिले त्यागे दी तोंड माई दियाय तुमको दुसरे पाठ घेता हांव अर्नाल्ड कोसा मेंबर ऑफ थिएटर अकॅडमी ऑफ गोवा तशेंच प्रेसिडेंट ऑफ कोंकणी नॉन स्टॉप थिएट्रिस्ट आनी थिएट्रिस्टांची संस्था तर तुमकां आज कितें सांगपा तुमी इतले तियात्र पळयला ते तियात्र भुरग्यांचे स्कुलाचे स्पेशली तियात्र अकॅडमीन पळोवंक जायतो प्रयत्न करता स्कूल मॅनेजमेंट जावं हेडमास्टर ओ तांचे टिचर्स आनी जे आमचे मॅनेजर आसात याज्ञिक भाव पाद्री तेवूय जायतो प्रयत्न करता की तियात्र अकॅडमीक भाग घेवंक ह्या कॉम्पिटिशनाक स्कूल कॉम्पिटिशन आनी स्कूल कॉम्पिटिशन इतलें टफ वयता आनीक उमेद म्हणल्यार नवे नवे भुरगे नवे कलाकार निर्माण जातले हातूंत कांय वायट धरपाचें ना जरूर जातले आनी तुमकां सांगपा जाय की आतां दुसरे तियात्र अकॅडमीचे इनिशियल ती भुरग्यांक वयर हाडपाची कॉम्पिटिशन दवरला हाजेर वय वर्सान वरस इंटर स्कूल तशेंच आमचें हाय सेकंडरी कॉम्पिटिशन जाता आनी ह्या कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता टॅग फक्त नवे कलाकार नवे भुरगे तयार जावन माचयेर येवंक आनी जायते भुरगे तयार जाल्यात आनी आतां जायत आसात आनी जायते जाण जातले आनीक ही एक बरी गोश्ट जावन आसा जी तियात्र अकॅडमीक करता आनी हांव मागतां जायत्या आनी हेरूय इस्कॉलांनी भाग घेवंक जे असली कॉम्पिटिशनां जावं सिंगींग जाता जावं एक्टींग आनीक डान्सींग आनी सगळीं जी कॉम्पिटिशनां जाता भाग घेवंक आनी आमचे अदीक संस्कृताय आनी आमच्या कला मळार अदीक आमी वयर पावंक आमची म्हजी मागणी रोकडा उठो तापतले तुझी तकले मरे अरे जोर येल मरे राव हिका ना येता ये हो अर्धशा पाल मरे आणि फुटी पाल और आणि माय सांग बरं दळय मरे आमची तकले लाय म्हण कळे घे ए आई म्हणे आतली सांगते नी ए रे ते कोण किती करू शकसाय मनीस का समजमाच्या नाते मग समजना ए आई म्हणे आतली सांगता इंगे काम सगळं गेलं आणि सगळं दुडून तो थंय सोडायचा समजलं नाही माका चल चहा पाहिला तुका चल येता पहिलं चव आणि तुमचं
तुमचे इस्कॉलात तो तियात्र आहा तुमकां कितें सांगपाक जाय कशें बरी तुमी हांकां ट्रेनींग मोल्ड अप कशें हांव आख्खें क्रेडीट फादर डॉयलाक दिता कित्याक आख्खो तोकूच ताणें घेतला जायत्या टिचरांक वर्कशॉप्स आसता आनी जायतें पोर्शन कंप्लीट करपाचें आसता सो हाका लागून आमकां टिचरांक ताणें कसलोच त्रास दिनासतना आख्खो तोकूच भुरग्यांक सांगाताक घेवन ताणें हो घडोवन हाडला तियात्र घडोवन हाडला मॅनेज करपाक कशें लागता तुमकां तियात्रान भुरग्यांक खरें म्हणल्यार हांवूय तियात्रान नाचलां जायते तियात्र नाचलां तियात्र कॉम्पिटिशनाकूय नाचलां आनी एक उमेद भोगता जेन्ना आमचे भुरगे मुखार सरोन फुडें सरोन एक कोंकणी पालकाचे वावर करून हो कोंकणी पालक वयर काडटा ताका लागून हांव कॉम्पिटिशन तियात्र म्हणल्यार भुरग्यांकूय एक उमेद आसता कॉम्पिटिशन दुसऱ्या इस्कॉलांक आमी कॉम्पीट करता सेम वे आतां आमच्या इस्कॉलांनी दुसऱ्या कसलेय कॉम्पिटिशनांनी कॉम्पीट करता तशें करून ते भुरगे आमचे तयारेन आसात कॉम्पीट करपाक आनी पळोवया हो आमचो फादरान घडोवन हाडला तो वावर सगळ्यांक बरो लागतलो म्हूण आस बाळगिता देव बरें कर शेणून बायचे तुमचे सेकंड शो हा म्हाका तुमी तुमकां कितें सांगपाक जाय आनी हितून स्पेशली आमी आयकलां की नवी भुरगीं आहा सिंगींग एक्सपिरियन्स वय सो पयले सुवातेर ह्या कॉम्पिटिशन जी ऑर्गनायज करता आमची तियात्र अकॅडमी खरेंच हांव शाबासकी दिवंक सोदतां म्हणजे जे पळय कमिटीचे मेंबर्स आहात प्रेजिडेंट आसा तशेंच हेर कमिटीचे मेंबर्स आसात हें ऑर्गनायज करतात कॉम्पिटिशन आनीक ह्या कॉम्पिटिशना वरवीं जायतो नव्या भुरग्यांक म्हणजे ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटात जायते सोयेक मेळटात नव्या भुरग्यांक आपणाची कला लोकां मुखार दवरूंक तशेंच हांव एप्रिशिएट करूंक सोदतां आमचे जे पळय डायरेक्टर्स आसात ह्या कॉम्पिटिशनान वांटो घेतात पळय ते आनी तशेंच आयचो डायरेक्टर जो फादर डॉयल आयचो डायरेक्टर जो आसा ताकाय हांव म्हणजे शाबासकी दिवंक सोदतां कारण ताणें हो जो पळय टॅलंट केन्नाच माचयेर दिसोंक नासलो हेज्या आदीं मे बी तांच्या गांवांत बी आसलो आसतलो बट प्रोफेशनल स्टेजीर कमर्शियल स्टेजीर केन्ना दिसती पडोंक ना पूण तरी आसतना तांचेर ताणें विस्वास दवरून ताणें तांकां ट्रेन केली आनीक बरीच रिहर्सल केल्या उपरांत तांकां ताणें माचयेर हाडली तांकांय चड शाबासकी फावो आनी तेच भशेन सगळे डायरेक्टरांक जाणी ह्या कॉम्पिटिशनान वांटो घेतला तांकां शाबासकी कारण तांणी भुरग्यांक एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून तुमी आज म्युजीकूय वाजयला तांकां न्यू तांकां सिंगर्स वांगडा कितले हें करतात ना न्यू सिंगर्स म्हटल्यार
जरी तर सिंगर म्युजिकली इफ दे आर गूड म्हणजे तांकां तर म्युजिकल नॉलेज आसा वो कितें तांकां बरो कान आसा म्युजिकल इयर आसा जाल्यार आमकां तें बऱ्याक पडटा कारण इजी जाता बट समटायम्स कितें जाता एक एक फावटी थोड्या भुरग्यांक ते भाशेन हें करूंक जायना म्युजिकाचो बीट धरूंक जायना रिदम धरूंक जायना वो जर तूं पीच धरूंक जायना तेन्ना मातशें आमी तांकां सांबाळचें पडटा इतलेंच आनी व्हडलें कांय अशें हें पडना त्रास असो ना ओके आतां फॉर म्युजिकाकूय मार्क्स आसता तेचेर आयज तुमकां कितें सांगता हाव वी प्रिपेर्ड म्हणजे आमच्या वदान आमी प्रिपेर केला पूण आमी पयले सुवातेर एज अ म्युजिशियन आमचे मार्क्स म्हणजे आमकां म्युजिकाक मार्क्स पडचे पयलीं आमी पयलीं मनान दवरूंक जाय एज म्युजिशियन्स आनी एज म्युजीक डायरेक्टर्स आमी पयलीं मनान दवरूंक जाय जीं पळय भुरगीं परफॉर्म करपाचीं आहा आमी तांचे पयलीं तांचो कम्फर्ट आमी पयलो पळोवंक जाय आमी समज बरें कॉम्प्लेक्स म्युजीक केलें आनी तें तर भुरग्यां कडेन ते भाशेन भितर सरोंक जायना वो तो ते भाशेन बीट कन्फ्यूज जाता वो कितें जाता जाल्यार आमी आमच्या स्वार्था खातीर आमी भुरग्यांचें हें कॉम्प्रोमायज करूंक जायना म्हणटच जाता तितलें सिंपल दवरून तांकां सोजमता पळय ते भाशेन हें करून आमी तांकां हेल्प आवट करूंक जाय सो आमचें हें आमकां प्रायज मेळटलो हें आमी चिंतप फाटीं दवरूंक जाय स्पेशली ह्या कॉम्पिटिशनाक कित्याक हें भुरग्यांचें कॉम्पिटिशन स्कूल लेवलाचें कॉम्पिटिशन सो वी हॅव टू गीव मोर अटेन्शन टू द चिल्ड्रन ऑर द स्टुडंट्स आर पार्टिसिपेटींग इन इट तांचो कम्फर्ट लेवल आमी पळोवंक जाय ऑल द बेस्ट थँक्यू सो मच
रोज मात तुमका जरी का असं हां केस पेनाटली रे तुमगेले हां तुमड आतला माताय आतला नसा ना माताव अरे दोतोरा किती आहे रे तो त्या तू आपल्या नाना केला इती के टाकला मग बँक आला त्या दोन येवायचे अरे जातो मारे काम अरे रा रे ए गोड्या बॉल पड मारे अरे दोतोर ए येते मी सांगे आई किती सांगा का ए आई अरे दोतोर आलेला नोंद दादा किती वर्ष झालं रोकडा नांगले आता चला किती खेळ पा लागल Saudi mozo. Let's go. Behind every successful man, there is a woman. Osha Muntat. You can call me Harvard doctor. तुम्ही या घरा होती काय राहतलो माका या ए घरातला बुबो ड्रायव्हर एक सांगू जाऊ झाली तुम्ही त्या हॉटेल चला अगं ना गो आई ती बाग जाऊ दिल्यापासून ना तुगे जाऊ केशी नका किती आज चिमत्री का दुका आम्ही सापी देल का के सोडतो पात्रा उठवलो तो केदा बुटा आणि केदा दिला त्या आवताना आणि त्याची बाय नको ते तुम्ही काय पाहिले काय चालू सोडतो
कित मुडको त्या साऱ्या सगळ्या जातो तो नको माहिती सांग नको मातीयाचं बाहेर कर मुड अगं मागमड आता आपला बाबा का अरे संस्रा इतकं बळचड असं देखून तो केस प्लास्टिक आगायचे त्यामुळे साथ तू घ्या आता संसार मग सारखी चेंज झाला तेका लागून ना मुटायचे ते तेका परवडे माझे कुठपण रॉंग ते सारखं ना ते कित्याक सोय बरे आधी आम्ही कापड नेसतात आता मॉडर्न नेसतात आधी कॅश घेऊन पळताली आता कॅशलेस जाला आधी बिस्किटाक स्लीव झाले आता स्लीवलेस जाला आता तरी मुनी सांगा अँटनी बॅटबोस लहान मोगाची भेट सर याद राखो. देव बरें करूं सर. आमच्या प्रेसिडेंट तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा अँटनी बार्बोस जाचे फकत चिंतना न्हूच आमच्या आदल्या कलाकारांक सहकार दिवंक पूण नवे कलाकार आसात तांकां आनिकूच सहकार दिवंक तांचें आनिकूच बरेंपण वयर हाडूंक आनी न्हूच फकत आख्ख्या गोंयांत पूण आख्ख्या भायल्या देशांत तांचें सगळें पळय टॅलंट आसा ते सगळ्या संवसाराक पावोवंक ही असली चिंतनांनी तो रात दीस घुसपलेलो आसता आनी ही चिंतना सावकार करता ताका मोठ्यान ताळयेन येवकार दियात अँटनी बार्बोसाक. तशेंच आमचे मदें आसा आमचो रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन जयंत जाधव. तो असलो मनीस की केन्नाच हॉल पळय आसा तें रिकामी दवरना. कसली ना कसलीच कार्यक्रम तो करीत रावता तोकस घेत रावता आनी आपल्या बरोबर आपलो वायस चेअरमॅन आसा धर्मेंदर आनी तांची टीम आसा तांकांय तो नेटान वावर करपाक सहकार दिता. ताकाय ताळयांनी तुमी येवकार दिवचो. तेच भाशेन आमचो वायस प्रेसिडेंट आसा मार्कोस गोन्साल्वीस तो आपलो सांगात आनी बरो येवकार आमच्या प्रेसिडेंटाक दीत आसता ताकाय तुमी ताळयांनी येवकार दिवचो. तशेंच आमच्या त्यागाचे मेंबर्स आसा थिंगा तेच भाशेन आमचे मेंबर सेक्रेटरी आसा तांकां येवकार दिवचो. आनी आयज खेरीत भाशेन हांव आमच्या मुखेल सोयऱ्याक वयर हाडचे आदीं इतले दीस हांगासर आमच्या मदें आसा आपलो मोलादीक वेळ घेवन ज्युरी मेंबर्स. म्हाका दिसता फादर मिल्टन रॉड्रिगीस एक प्रोफेसर फादर आग्नेल कॉलेज पिलारचो ताणें जायते तियात्र बरयला सादर केल्यात. एक मल्टी टॅलंटेड म्हणल्यार जाता आनी भुरग्यांक तो जायती आपल्याची पळय येवजण आसा ती तांच्या थंय पावयता आनी तांचे कडच्यान तांचें टॅलंट पळय आसा तें भायर काडटा. सो फादर मिल्टन ज्युरी मेंबर प्लीज उबो राव फादर. ज्युरी मेंबर ताडेन येवकार. तेच भाशेन आमचे मदें आसा आनी पळय फादर लुईस गॉन्स तो एस्टन कॉलेजीचो प्रोफेसर ऑफ सेंट जेवियर्स म्हापसा. तो ताका एक तियात्र सोडना सदांच तियात्राक आसता आनी तियात्राच्या भितर येतकच तो सगळ्यांक वाखाणटा आनी हें ताचें एक मोठेपण जेन्ना जायते फावट भितर येता आनी सांगता आयज हें बरें जालां तें बरें जावंक ना. नॉलेज ताका वास्ट नॉलेज विस्डमान बोललो आनी जायतो मोग ताका भुरग्यांचो आनी जायतो मोग ताका आमच्या हे कलेचो. ताकाय ताळयांनी येवकार दियात फादर लुईस गॉन्स. तेच भाशेन तिसरो आमचो ज्युरी मेंबर आसा पीटर वाज. जायते तियात्र ताणें बरयले सादर केले आनी जायती इनामांय जोडली. ताकाय तुमी ताळयांनी येवकार दियात. खूब वावुरता आमच्या तियात्र अकॅडमी. तर देव बरें करूं सर. तेच भाशेन मागता आमच्या विजया बाय लागीं हांगासर आमचो आयचो मुखेल सोयरो आसा ताका फुलांनी पोरमोडान ताचें जिवीत फुलां सारकें करूंक मागता त्यागाचो प्रेसिडेंट. तेच बरी मागता जयंत देवा लागीं आमच्या रिप्रेझेंटेटीव लुईस सानीक हे फूल भेटो. आनी विनंती करता आमच्या आयच्या प्रेसिडेंट आसा तो 2 उतरां येवकाराची उलोवंक सर. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. आयज तिसरे हॉल गोवा इंटर स्कूल तियात्र कॉम्पिटिशनाचो निमणो तियात्र हांगासर सादर जाता आनी
जो बरयला आनी दिग्दर्श केला फादर डॉयल डायस आनी इस्कॉलाचें नांव आसा सेंट रॉक हाय स्कूल तालकांडो वेली. हांव ह्या इस्कॉलाक बरें यश हांव येता आनी मागता ताणें आयज बरो तुमकां दिवेत तेमेत दिवपाक आनी प्रायजूय जिखपाक. तेच परी आमचे मदीं आयज हांगासर हाजीर आसा ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरो कसो आमचो आनी म्हजो इश्ट पयलोच साकून म्हजो इश्ट. आमी बराबर जायतीं कामां केल्यात आनी सदांच आमचे कसलेंय काम आसल्यार ताका सांगलें जाल्यार तोवूय मुखेलमंत्र्या लागीं उलयता जावं मंत्र्या लागीं उलोवन आमचे प्रश्न सोडोवपाक आमकां सदांच आदार दिवपी म्हजो इश्ट आनी मुरबागांवचो आमदार संकल्प आमोणकार ताका हांव येवकार दिता. तेच परी आमचे मदीं आसा आमच्या ह्या रवींद्र भवनाचो अध्यक्ष जयंत जाधव जो सदांच पट्टिडकीन वावुरता हांगासर जायते प्रोग्राम करपाक आनी म्हाका तर सुमनाक 2 फावटी पूण फोन करता कसलो प्रोग्राम आतां तुजो आसा हांगा दी वास्को दी. सो ताकाच लागून हे प्रोग्राम वास्कोन जातात ताका हांव येवकार दिता. तेच परी आमचे हांगासर वायस प्रेसिडेंट आसा रवींद्र भवनाचे डॉक्टर धर्मेंद्र सर तुका येवकार दिता. तेच परी ह्या इस्कॉलाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून सर सनी आसा ताका येवकार दिता. हे सायडीन म्हज्या रायटान म्हजे उपाध्यक्ष आसात रवींद्र भवनाचे जे तियात्र अकादमीचे जे म्हाका फूल तेंको दिवपी आनी तांचेच आदारान हे सायडीन आसात ते सगळे टॅगाचे मेंबर. मदीं आसा तो MS. सो हो आमचो वायस प्रेसिडेंट आसा मार्कूस जाका लागून आनी हे सगळे म्हज्या मेंबरांक लागून हे तियात्र अकादमी आमी मातशे फास्ट धांवत आसात आनी कितें नवें ह्या तियात्र अकादमीचे तर्फेन आमी करूंक आनी तुमकां दाखोवपाक सोदतात. सो हांव येवकार दिता बाब मार्कूस गोन्सालीस वायस प्रेसिडेंट, मेंबर सेक्रेटरी कालूस फेर्नांडीस, टॅगाचे मेंबर बाब जोकी डायस, टॅगाचे मेंबर बाब आर्नल्ड कोस्टा आनी हांगासर होस्ट करता ते तुमचे गांवचे वास्कोचे वाठारांतले आनी आमचे टॅगाचे मेंबर आनी ताची फामील आख्खी तियात्रीस आनी घरूच तियात्रिसांचे म्हटल्यार जाता जे जावन आसा बाय आपलोन आमचे टॅगाचे कसलेय प्रोग्राम आसल्यार आमी ताका फोन मारल्यार बरो ते सगळे वेवस्थपणे आपल्याचे करता. तशेंच आमचे मदीं आसात पेरंट्स स्टुडंट्स तुमकां सगळ्यांक येवकार. तेच परी आमचे सगळे म्युजिशियन जॉन मास्टर आमचो सेनीन, दुसरो आमचो रॉय आसा आनी थोड्याची नांवां येनात. सो हे सगळे हांकां लागून हो तियात्र आमी सादर करूंक पावता. जरी तर हे नासले जाल्यार तियात्र जावपाचें आनी तियात्र बंद जावपाचें. सो ह्या म्युजिशियनाक तुमी येवकार दिता तुमी मोठे ताळयांनी तांकां येवकार दिवून. तेच परी आमची आतां बॅक स्टेज तियात्र सुरवात जातली. सगळे भुरगे ल्हान ल्हान भुरगे आसात आनी बरें पळोवपाक तुमकां मेळटले. तुमी बरे भाशेन पळयात आनी भुरग्यांक हिमटीपणा करून नाकात. भुरग्यांक मोठ्यान ताळयो मारून तुमचो सपोर्ट करचो अशें अपेक्षा दवरता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी देव बरें करूं. थँक्यू मॅडम. सगळ्यांक गुड इवनिंग. हांगा उपस्थित असलेले आमचे टॅगाचे प्रेसिडेंट म्हजे वांगडी बाब एंटनी बार्बोजा, तशेंच आमचे रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन म्हजे मित्र बाब जयंत जाधव, तशेंच वायस चेअरमॅन बाब धर्मेंद्र प्रभुदेसाय, तशेंच आमचे सनी बाब हांगा आसा जे आयज ह्या प्रोग्रामाची जी होस्ट करता मॅडम रिबेलो, तशेंच टॅगाचे वायस प्रेसिडेंट मार्कूस बाब, मेंबर सेक्रेटरी आमचो कार्लोस, सगळे टॅगाचे मेंबर्स हांगा उपस्थित असलेले सगळे आमचे पेरंट्स स्टुडंट्स मिडिया आनी आमचे म्युजिशियन्स आनी बॅक स्टेजीचे जे भुरगे आमचे स्कुलाचे वेलीम स्कुलाचे परफॉर्म करतले ते पळोवपाक लागून आमी सगळे जाण हांगा उपस्थित आसा. खूब बरें दिसता की आयज जे आमचे एंटनी बार्बोजान जे टॅगाच्या जे प्रोग्राम आसा ते खूब म्हणल्यार फुडें येयलेले आसा आनी हो जो आसा तो थर्ड आमचे इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन तियात्राच्या बाबतींत घडोवन हाडलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता दीस इज द
फाउंडेशन फॉर द न्यू आमचे एक्टर्स हू वील बी फुडें आमी तांकां तियात्रान पळयतले कित्याक आयज आमकां उगडास जाता कितें येस आमी भुरगेपणान खुबशे आमी हांव तर जल्मान हांगा वास्कोनूच येयलेलो आसलेलो खारीवाड्यारसून आमी मागीर बायणा शिफ्ट जाले आनी बायणासून भुरगेपणानसून आमी तियात्र म्हणटा ते आमचे कंटिन्यू चालू आसलेले कित्याक हांव शिकलावूय आमचे रजिना मंदिर स्कुलान जे आमचे फादरा बरोबर रावन आमकां तेन्नाच्यान आमकां ती तियात्राची म्हणटा ती खूब उमेद आसलेली बट आयज मातसो बिजी शेड्यूल आसल्या कारणान खूब कमी आमकां चान्स मेळटा तियात्र पळोवपाक बट एनीवे आयज जी आमची गोंयचे जे दैवत आसा तियात्र ते आयज सांबाळून दवरलेले आसा आमच्या गोंयकार लोकांनी आनी तेंचो खरत आमी मनानसून तेंचे आभार म्हणटा कित्याक लागून आयज तेंच्या लागून ही तियात्र तशेंच बाकीची आमची नाटकां जी आसा ती सगळीं तेंच्यांनी आयज दवरलेली आसा आतां एंटनी कडेन उलयतालो एंटनी म्हाका म्हणटालो कित्याक तुजो आपल्याक हेल्प जावं एसेंब्लीन हो प्रश्न काडपाक लागून कित्याक जे फंड्स गव्हर्मेंट हे आमचे एकेडमीक दिता ते खंय तरी उणे पडटा सो ते खंय तरी वाडोवन दिवचे म्हणून आनी हांव ताका प्रॉमीस करता की हांव हो इश्यू घेवन गव्हर्मेंटा कडेन हो वयतलो आनी करपाक प्रयत्न करतलो आनी तुका 100% हो सक्सेसफूल करून दाखयता एंटनी बाब ओके चड टायम घेनासता तुमचो सगळ्यांक म्हाका हांगा आपयल्या कारणान तुमकां सगळ्यांक हांव मनानसून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी जय हिंद जय गोवा. आमचे मदीं उपस्थित आमचे आमदार एक डायनामीक एमएलए आमचे मुर्मुगांवचे खंयच्याय फाटी ताका हांव रवींद्र भवन आफयत खंयच्या कार्यक्रम ना म्हणिना असो आमदार श्री संकल्पजी आमोणकर तियात्र अकादमीचे प्रेसिडेंट एंथनी बार्बोस मार्कोस वायस प्रेसिडेंट श्री कार्लोस फर्नांडीस मेंबर सेक्रेटरी सर आमचे डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभू वायस चेअरमॅन आमचे सदा गोंडशेकर आमचे डायरेक्टर सगळे मान्यवर टॅगाचे तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं टॅग अकॅडमी की तुम्ही सेकंड टाइम आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी रवींद्र भवनात पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल आनी आतां थर्ड ही इंटर स्कूल म्हणजे वास्कोन आमच्या तियात्र जाता पूण ह्या निमित्तान आमचे सगळे लोक क्रिस्तांव भाव आसात हिंदू सगळे हॅप्पी आसा सगळे म्हणटात की बरें काम केलें आनी ते बरें देव बरें करूं म्हणटा ते प्रेसिडेंटाक एंथनी बार्बोस आनी तेंच्या टिमीक सगळे टिचर्स पावले आमच्या वास्कोन आयले सगळे म्युजिशियन्स आयले तियात्रिस्ट आयल्या अशेंच तुमी आमच्या रवींद्र भवनान वास्कोन येयत रावा आतां दामबाबाचो सप्तक येता 30 तारखेक तुमकां सगळ्यांक उलो मारता की तुमी सगळ्यांनी सप्तकाक येवचें देव बरें करूं वंदे मातरम.